बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दानियल प्रवाद्याचो ग्रंथ अवस्वर 3:70 आणि 4 वोळ. डेनियल चॅप्टर 3 वर्स 74. पृथ्वी सर्वेस्पराक वाखनू ती ताची स्तुती करूं आनी ताका महिमा दिवं ससनाच्या ससनाक. वैमगजनो सगळ्या श्रेष्ठे संगी मेळोन सर्गी दळबरां संगी मेळोन आमी सांगता जमलेलीं सर्वां आमच्या देवाक आराधन करया, मान करया. बो पवित्र सक्रामेंतान ताका स्वागत कर दिमी म्हणया आमी आनी गावया गीत वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. A26 पेज 33. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वही सोम्याक सावारदान मान आनी महिमा सगळी राष्ट्रां सर जनांगा आनी आमी संगता मेळ्ळेलीं सर्वां तस समयाक एका मौनान काळजान आराधन करया वंदिया. सोम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्या आज वंदिया. सोम्याक तुमच्या आज वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. निरंतरी सोम्याक तुका आमी आराधन मान आनी महिमा दिता. तूं आमचो सोमी सडवंदार म्हणून वळखोन तुका वंदन करचें आराधन करचें आमकां तुजी कृपा दिताय म्हणून वळखोन पातयेवन तुज्या दयेचेर पातयेवन आमी सांगता जमल्या. सोम्या तुजी दया आमचेर तूं वत. जशें आमी तुजेर विश्वास दवरता भावार्थ दवरता दिश्ट घालता सगळ्या पृथ्वेचेर आमा समेस्तांचेर ज्या कोणा खातीर आस आमी मागता तांचेर तुजी दया तूं वत. तुका सांग वंदन महिमा ससनाच्या ससना. आयल्या धनिया कर दया. आयल्या धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुझी माया. दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. हालेलुया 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 सोम्या हालेलुया आराधन तुका मान तुका
वंदन तुका हालेलुया हालेलुया सर पदवेदरा देवा आमचे सुम्या सर्वोंदरा हालेलुया भो पवित्र सक्रामेंतान तूं खरो सजर आसा तूं आमचेर दिश्ट घालताय आमचेर तुजी कृपा तुजी दया तूं वता तुका जाव मान तुका जाव आराधन तुका जाव महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 दानियेल प्रवादीचो ग्रंथ वस्वर 3 60 आनी 2 वोळ तावन 60 आनी 7 वोळ Daniel chapter 3 62 to 67 सुम्या करगां दिवन आमी म्हणी आमची जाप जावं ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक म्हणी आमी ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक सूर्य आनी चंद्रमा सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक मळबाच्या नखेत्रानो सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक पावसा आनी दोवा सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक तुम्ही सगळ्या वाऱ्यानो सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक उजा आनी गर्मे सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक थंडये आनी धगी सर्वेस्पराक वाखना ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक एक घडी भर आमचे दोळे आमी दंप्या सगळी सृष्टी ह्या सकाळींच्या वक्ता सर्वेस्पराक महिमा दिता सर्वेस्पराक वळखता त्या सर्वेस्परान सगळ्या सृश्टेक प्रत्येक रसला म्हणून रसलेली रियेक रसना देवाक खाल जाता महिमा दिता आज आमी सर्वेस्पराची उत्तम रचना हरी एक मनीस ताच्या सारक्यान स्वरुपान ताणें रचला आनी ताका वाखणी जाय ताका वळख जाय ताची स्तुती करी जाय म्हणून सुमी आमकां हो वेळ दिता अवकाश दिता त्या सुमी आमकां आमी आसा त्या रचणाराक आमी वळखुया त्या रचणाराची आमी स्तुती करया प्रतवे संगी सृश्टी संगी मेळोन आसाने आमचेर वतिल्ल्या कृपे खातीर बेसांवां खातीर ताणें केल्ल्या रियेका बरेपणा खातीर ताच्या मोगा आनी विश्वासीपणा खातीर ताची स्तुती कर सृश्टी संगी मेळोन आमी गावया सगळी सृश्टी सुम्याची स्तुती गायता B34 पेज 53 थाळयो पेटोवन संतोषान सुम्याची स्तुती करया सगळी सृष्टी सुम्याची स्तुती गायता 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 सुकनी सावजा सुम्याची स्तुती गायतात सुकनी सावजा सुम्याची स्तुती गायतात सुकनी सावजा सुम्याची स्तुती गायता सुकनी सावजा सुम्याची स्तुती गायता गोडे दोंगर सुम्याची स्तुती गायतात गोडे दोंगर सुम्याची स्तुती गायतात गोडे दोंगर सुम्याची स्तुती गायता गोडे दोंगर सुम्याची स्तुती गायता रूख झाडा सुम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सुम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सुम्याची स्तुती गायता रूख झाडा सुम्याची स्तुती गायता निरंतरी सृष्टी संगी मेळोन फुलां फळां रूख झाडां सुकणी सावसां गुडे दोंगर सगळ्या पृथ्वे संगी मेळोन आमी संगता मेळलेली रियेकली देवाची स्तुती करया सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या सत्तेन एकठांय जावून सुम्याची स्तुती करया
एकटाई जाऊन सोम्याची स्तुती करूया. एकटाई जाऊन सौम्याची स्तुती करूया. एकटाई जाऊन सौम्याची स्तुती करूया. ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करूया. ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करूया. ताळयो पेटून सौम्याची स्तुती करूया. ताळयो पेटून सौम्याची स्तुती करूया. हात बारून सोम्याची स्तुती करूया. हात बारून सोम्याची स्तुती करूया. हात बारून सौम्याची स्तुती करूया. हात बारून सौम्याची स्तुती करूया. स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया. स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया. स्तुती करूया सौम्याची हालेलुया. स्तुती करूया सौम्याची हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. नंतरी समयाची स्तुती सांग हालेलुया. सगळ्या मनान काळजान हालेलुया समयांग. हालेलुया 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 हालेलुया. आणि केल्या उपकारा त्याच्या मोगान त्याचे दये काकुळते. हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. समयारगान तुका होगळाप तुका महिमा तुका सद तुका वंदन तुका हरसिल्लो तुझा. तुझे नाम सदैव सांग. तू आमचो देव देवांचो देव रायचो राय वैजांचो वैस. सर्मान होगळाप स्तुती महिमा तुका फावो. हालेलुया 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 हालेलुया. समया वैमगाळ भावनो आनी भयणीनो, थोडो वेळ री एका सकाळी आमी संगता मेळोन देवाक आराधन करता, स्तुती करता. आयच्या पयल्या वचपांत ती आमकां आयकूंक मेळटा. देवाची निजा देवाची आमी स्तुती करूंक फावो. पूण आयच्या पयल्या वचपांत दानियेल प्रवचनाचो ग्रंथ वचवर 5:3 आनी 4 वळ आमी थंयसर वाचता. डेनियल चॅप्टर 5:3-4. एक राय आयलो, ताचें नांव बेलियाजार म्हणून. आनी त्या रायान आनी तांणी ताचे दरबार वा हेर ताची पतीन पतिन्यो आनी सरदार मेळोन कितें करतात. तिसरी वळ म्हणटा, जेरुसलेमाच्या मंदिराच्या पवित्र स्थानांतलीं लुटून हाडलेलीं भांगराची आनी रुपयाचीं आयदनां भितर हाडटस राय, ताचे सरदार, ताच्यो पतिनी आनी उपापतिनी तांतलो दाकासरो पियोंक लागलीं. तितले मात्र न्ही, 4थी वळ. दाकासरो पियेल्या उपरांत ती दाकासरो पियेली आनी आपल्या भांगराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोंकडाच्या, रुखडाच्या आनी फातराच्या देवाक वाकणूंक लागलीं. निजा देवाची तांणी स्तुती केली ना. बगार मुर्तीची वा रसनांची तांणी स्तुती केली म्हणये. तितल्यार रायाक कितें दिश्टी पडलें. 5वी वळ म्हणटा, अवचित एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी दिव्या खांब्या मुखार आसलेले रावळेराच्या वणटीच्या गाऱ्याच्या सुन्याचेर ती बरोवंक लागलीं. रायान बरयतलो तो हात पळयलो. एक हात दिश्टी पडलो, बोटां आनी कितेंय थंयसर बरयलें. आनी रायाक तें समजलें ना. देखून ताणें ताच्या दरबारांत आसलेल्या ज्योतिशांक, मंत्रवादींक आनी कोणाक जादूगरांक सकडांक आपयलें. तें कितें म्हणून ताका सांगचे खातीर, पूण कोणेंच ताचो अर्थ सांगूंक जालें ना. उपरांत निमाणें दानियेल प्रवादी, राणये मुखांतर दानियेल प्रवाद्याक ती वळखत आली. दानियेल प्रवादी त्या दरबारांत आसलो आनी ताका आपयलें. ताका आपोवन ताचे कडेन विचार केलो, कितें त्या हातान वा त्या बोटांनी बरयलें गी म्हणून. 20:3 वळ आमी वाचता मुखार. दानियेल प्रवचनाचो ग्रंथ वचर 5:20-3 वळ. तो रायाक अशें सांगता,
तो भियेना. 23 वळ भोव महत्वाची. तो म्हणटा सर्गींच्या दनया विरोध तुवें तुकाच वर्तो केलोय. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार हाडलीं आनी त्या आयदनांनी तूं तुजे सरदार तुज्या पतींनी आनी उपापतींनी दाखांसरो पियेल्यान. पळोवंक आनी आयकोंक सकनांतल्या आनी गिन्यान नातलेल्या रुप्याच्या आनी भांगराच्या, पितूळच्या आनी लोंकडाच्या, रुखडाच्या आनी फातराच्या देवांची तुवें स्तुती केली. पूण ज्या देवाच्या हातान तुजो प्राण आसा, ज्या देवाचे अधीन तुज्यो वाटो आसात, ज्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. दानियेल प्रवादी स्पश्ट करता. आनी त्या हातान कितें बरयलें ती उतरां अशीं आसात. मेने मेने ठेकेल आनी परसीन. तशें म्हळ्यार त्या उतरांचो अर्थ तो सांगता. मेने म्हणजे देवान तुज्या राज्याचे दीस मेजल्यात, ते शेवटाक पावयल्यात. टेकेल म्हणजे तुका ताकडेंत घालून तुकला वा जोखला आनी तुज्या वजनांत उणो आसा. तुजें वजन कितेंच न्हय देवा मुखार. देवा मुखार तूं कितलोय व्हरतो आसा, पूण देवा मुखार तूं ल्हानच. आनी उपरांत तो म्हणटा पेरेस म्हणजे तुजें राज्य दोशी करून मेदियांक आनी पारसियांक ताणें दिलां. एक डिबोर आमचे दोळे आमी दांपिया मगाळ बोवा आनी बेनी. आज देवा मुखार आमी येता आसतना देवाक वळखूंक जाय. आमचो देव तो म्हणून देवाक आराधन आमी मान स्तुती करता. आनी ह्या देवाची आमी स्तुती करूंक जाय सगळ्या मनान काळजान. आजच एका वेळा आनी घडये आमकां मेळिल्ली एक घडी आमी देवाक स्तुती केल्यार नेजा देवाक मात्र, हेर देवांक न्हय. सवारपुडी आमच्या जिवितांत आमकां पंतवनां मेळटात, संदिग्ध परिस्थिती येतात. त्या वेळार आमी एक विंसोन करीचें पडटा. विंसोन आमी देवाक करची, हेरां देवांक न्हय. दानियेल प्रवादी भियेना. देवा थंय तो घट्ट रावलो. राया मुखारी ताणें सारकी जाप दिली. कांय भियेनासतना रायाक वा हेरान बगार देवाची बिरान ताका आसली. आज आमी मागया एक डिबर आमचे दोळे दांपून तसली कृपा आमकां मेळच्यात. देवाची आमी निजा देवाची स्तुती करच्यात. त्या निजा देवाक आमी वळखून त्या निजा देवा थंय आसून एका घडये आनी वेळा निजा देवाक आमी विंसोन करूंक आमकां जाय कृपा. पवित्र आत्म्याची मागया आमी. तें पवित्र आत्म्याचें गीत गायता आसतना तस पवित्र आत्मो देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणें म्हणून वळखून, तो आसा म्हणून वळखून आमकां समर्पण करून आमी मागया आनी म्हणया ही पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या जाय म्हाका, जाय म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या भर तुझ्या उज्यान. पवित्र आत्म्या भर तुझ्या उज्यान, भर तुझ्या उज्यान. मागया आमी पवित्र आत्म्याचो संगात आनी आधार. दानियेल प्रवादी पवित्र आत्म्यान भरलेलो जानवाय समजणी गिन्यान आसून त्या आत्म्या प्रकार तो जियेलो, सगळें ताणें केलें. आज आमकां देवान वर्तें देणें जावन पवित्र आत्म्या दिला. आमकां समर्पण करया आमचें जिवीत, आमचीं कुटुंबां, आमचे एक कितें आमच्या जिवितांत आज गरज आसा. सर गरजो, कुटुंबाच्यो गरजो, आमच्या मोगाच्या मनशांक समेस्तांक आमी समर्पण कर मागया. तसोच सांगात तशी कृपा घेवन आमी जियो. त्या देवाक नेसा देवाक वळखूं, ताका महिमा दिवं.
ताचे सवय आसून आमचें जिवीत सफळ जावच्याक ताचे योजना प्रकार कुशे प्रकार जावच्याक मागे आमी तुजो सांगात हांव आशेता सुम्या. तुजो सांगात हांव आशेता तुजे सरशी हांव येता. तुजो सांगात हांव आशेता तुजे सरशी हांव येता. तुजी पवित्र देणी मागता दितलोय म्हणपात येता. तुजी पवित्र देणी मागता दितलोय म्हणपात येता. म्हणे आम्ही सांगता ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय जाय म्हाका तूं जाय. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या उज्या तुझ्या उज्या पळय सगळ्या मनान काळसान आमकां समर्पण करतना आमची मागणी देसावा मागया. सगळ्या श्रेष्ठेक प्रत्येक आमी भेटोवया. विविध राष्ट्रां फुडाऱ्यांक आमचो देश हरी एक फुडारी आमचो एक गांव आमचे मंदिरांक हरी एक यासकांक भाव भयणीक आमकां कुमोक आदार दिवचे हरी एकल्यांक ह्या म्हयन्यांत आमी विशेश तरान मागता. विनवणे घरां पासून विनवणेच्या पंगडा पासून तशेंच हांगासर काम सेवा करचे हरी एकल्यां पासून समी तांकां कृपेन भरूं जायशी कृपे देणी दिवं बेसांवां दिवं. तस पवित्र आत्मो तांकां चलोवन व्हरूं म्हणून आमचे रतिऱ्यो आमचे हरी एक योजना आमी समर्पण करया. आमचे कडेन आस मागणे विचारलेल्या हरी एकल्यांक आमी समर्पण करया आनी मागया समया आमकां कृपेन भर तुज्या देण्यानी भर. सर वायटांतले विज्ञानवरांतली निवार प्रत्येक तरान कश्टां संकश्टांक सांपडलेल्यांक निराश जाल्ल्यांक सलवल्ल्यांक समेत हांव ताच्या मोगात आनी एकवटात हांव पयस केल्ल्यांक समेस्तांक समर्पण कर आमी मागया. समया हरी एकल्यांची दया कर म्हणून तूं काम करताय वस्ती करताय समेस्तांनी तुका वळखोंक तुजी कृपा घेवन बरी जावं फावो कर म्हूण आमी मागया. उच्या बरी तूं येताय काळसान मोच्या तूं रिगताय. उच्या बरी तूं येताय काळसान मोच्या तूं रिगताय. नव्या जिवितान तूं भरताय वाईट सगळे नपैस करताय. नव्या जिवितान तूं भरताय वाईट सगळे नपैस करताय. हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय. वय समया ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या उज्यान भर तुझ्या उज्यान. आमचे दोन्ही हात बांद. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती कर मागा पवित्र आत्म्याची कृपा वाढताना आमी मागतना एका मनान आमचे थंय ज्या कोणाकय बाळाचे आज ताची कृपेची गरज आसा आमच्या घरांनी जाग्यांनी हरी एक सुवातांनी हरी एका व्यक्तीन थंय प्रत्येक तरान कश्टां संकश्टांक वळख जाल्ल्यांक निराश देस्पर कंगल जाल्ल्यांक विनांत तशेंच सवार समस्यांक संकश्टान बली जाल्ल्यांक सुमे तुजी कृपा दी सुमे वाडय यागडी
त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बरोवन धैर्यान बरोवन सर भें बिरान तुमकां सर वायट सर पिडाशिडा सगळी सुम्या तुज्या उच्चान तुज्या स्पर्शान सुम्या आपण आणि नवें कर नितळ कर सुम्या एक नवें जिवी सुम्या तूं दी नवी कृपा दी सुम्या आशीर्वाद वळोवन दी कृपा वळोवन दी ज्या कोणा खातीर आमी मागता वास आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी जाग्यांनी हर एक सुवातेर हर एका व्यक्ती थंय नवी सृष्टी जावन सुम्या We declare this prayer in your name. तुझ्या नावान आमी मागता. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय ये पवित्र आत्म्या बर तुझ्या उज्या पळय आमी मागया आमची ते सवा आमकां पेटोवन दिता आसतना हांगासर आयिल्ले एक ते सवा आमी समर्पण करता. आज जल्म दिवसाचेर करची 10th बर्थडे जेशू रुणी तशेंच लुई डिसोजा गोवा हांकां जल्म दिवसाची शुभाशय पडयता आसतना देवाची मिसनार आशिर्वाद मागता. हांव काजराची एनिवर्सरी प्रीतम रिना वेगस तशेंच सिलिया आनी एडविन अल्मेडा 27th year of togetherness तांचेर देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी मागता. हांव समेस्त कोण काजराची एनिवर्सरी जल्म दिवस वा इतर आचरण करतात तांचे खातीर आमी मागता. आनी हांगासर अर्गांची ते सवा आयिल्लीं आसात. लीना अल्फोन्सो मुल्की जेसू आनी मरियेच्या मनाक नॅन्सी रोड्रिगस मदर तेरेजाच्या मनाक सावियो जोसेफ नोरोन्ना सोर बेसवा ताका आनी ताच्या कुटुंबान लाभलेल्या खातीर स्टीवन सिक्वेरा सोर बेसवा तांकां लाभलेल्या खातीर रोनाल्ड पिंटो फेरार सांतोनीच्या मनाक तांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक ते सवा हांगासर आयिल्ली एक आमी बेडयता आसतना आमची ॲलिस डिसोजा शोभा डिसोजा बऱ्या भलायके खातीर बेळमान टावन रनिटा वास सोर वायटा टावन सोर तांच्या बांदपसा टावन घरांत तशें तांच्या जिवितांत तांकां सुटका मेळचे खातीर मेल्विन कस्सेलिनो प्रत्येक तेसा वॉलेन्सिया स्टॅन्झिया डिसोजा तांचें ऑपरेशन ऑफ सिस्ट बरें जावच्या जानेट सिक्वेरा बरें काम तशेंच स्पॉन्सर्ड विजा मेळचे खातीर ते सांव दिता. ह्या ते सांवा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. देवादीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता. मार्सेलीन पिंटो बेलतंगडी बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा हेनरी मेनेजेस लुईस पियाद सल्डाना 10th डेथ एनिवर्सरी मार्गरेट वास देवादीन मार्क डिसोजा मुदरंगडी फिलोमेना दांतीस कारकोळ कुटुंबान सरलेल्या सगळ्यां खातीर देवादीन फ्रांसीस गोम्स आनी रिटा रोड्रिगस सिक्वेरा तशेंच डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या सगळ्यां खातीर नेविल आल्बर्ट सिक्वेरा चकाला देवादीन रॉक पिंटो महिम देवादीन रोसी सिक्वेरा चकाला 2nd डेथ एनिवर्सरी लुईस सल्डाना देवादीन लॉरेन्स वास देवादीन नतालिया वास बर्थडे रिमेम्ब्रन्स देवादीन जुलियाना Pasanna Puttur देवादीन जॉन फर्नांडीस विल्सन टेलर्स कुटुंबान सरलेल्या संद्यां खातीर पुलगत्रीत आशिल्ल्या संद्यां खातीर बडयतात ते सांव दिता. देवादीन जॉन फ्रांसीस डिसोजा वॉलेन्सिया कार्मेलिना डिसोजा गोवा 5th डेथ एनिवर्सरी मिस्टर हेनरी डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या संद्यां खातीर रोशन डेसा मागुंडी तशेंच पुलगल्ल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवैट ह्या ते सांव स्वय आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आतां आमी जोन घेवया.
गीत नंबर A15, A15. संतोषाची बोबाट मारा सोमे गानो अर्गादिया दिन वासुया देवाक सर्लोकानो संतोषान बोबगाल पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे सोमो ये उल्लासा गीत गाऊन मनाक ताच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त दैमच मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आयच्या वसपांत आमकां एक बरो संदेश सुम्या ते आमी विश्वासी रावोंक ताच्या कृपेचेर ताचेर आमी पातयेवन जियोंक सुमी आमकां पळोवन दिता. आज हांव भगवान देवदूतांचे मीस करता. देवदूत तूं सुम्याची सेवा करतात मोगान ताचे ते सदांच ताच्या उतरांक विश्वासी जावन आसात. देवान आमकांय आमच्या जिवितांत बावडटांत सबार देवदूत दिल्यात, राखण बडवे दिल्यात, आंच बडवे दिल्यात. आमी विश्वासी रावोंक आमकां कृपा दिवचे खातीर आमचें संरक्षण करचे खातीर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज ह्या बलिदानांत ती कृपा आमचे खातीर चकोना खातीर आमी मागोंक जाय. मागया. सबार पावटी आमच्या जिवितांत आमी विश्वासी रावूं ना. आमी अस्कत मनशां सुकल्या म्हणून वळखोन आमचीं पथकां वळखून आमी म्हणया, हांव पथकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मणियार्पण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी बेल्जर रायान आपल्या सरदारां मदल्या 1000 जाणांक एक व्हड जेवण दिलें आनी ह्या 1000 जाणां सांगाता तो दाकासोरो पियेलो. दाकासोराच्या आमालार आसतना बेल्जरान आपल्या सरदारांनी आपल्या पत्नींनी आनी उपपत्नींनी पिवोवचे खातीर आपल्या बापाय नेपोकल्चरान जेरुसलेमाच्या मंदिरांतलीं लुटून हाडिल्लीं भांगाराची आनी रुप्याची आयदनां हाडूंक लायलीं. जेरुसलेमाच्या मंदिराच्या पवित्र स्थानांतलीं लुटून हाडिल्लीं भांगाराची रुप्याची आयदनां भितर हाडताच
राय ताचे सरदार ताचे पत्न्यो आनी उपपत्न्यो तांतलो दाकासोरो पियोंक लागलीं. तीं दाकासोरो पियेतालीं आनी आपल्या भांगाराच्या रुपयाच्या पितळूच्या लोंकडाच्या रुकडाच्या आनी पात्रांच्या देवाक वाकाणूंक लागलीं. अवचित एक मनशाच्या हाताचीं बोटां दिश्टीक पडलीं आनी दिव्या कांब्या मुखार आशिल्ल्या रावळेराच्या वंटीच्या गाऱ्याच्या चुण्यांचेर बरोवंक लागलीं. रायान बरयतलो तो हात पळयलो. रायाचें तोंड धोवें जालें. ताचीं चिन्नां ताका भिरांतीन बरोवंक लागलीं. ताच्या पेंगटाचे सांदे सडील जाले आनी ताचीं दोंपरां कडकडोवंक लागलीं. डॅनियलाक राया मुखार हाडलो. रायान डॅनियलाक विचारलें, रायान म्हज्या बापायन जुदांतावन हाडिल्लीं जुदाच्या निवासितां मदलो एकलो डॅनियल नांवाचो मनीस थंयसुमो पळयत देवाचो आत्मो तुजे थंय आसा आनी बुदवंतगाय गिन्यान आनी आसमान जाणवाय तुजे थंय पळोवंक मेळिल्ली म्हणून हांवें आयकलां. ताचो अर्थ सांगूंक आनी समस्याक परिहार दिवंक जाता म्हणून हांवें आयकलां. तुज्यान हें बरपी वाचूंक आनी ताचो अर्थ सांगूंक जाय जाल्यार हांव तुका जांबळीं वस्त्रां न्हेसयतलों, तुज्या गळ्याक एक भांगाराची सरपळी घालतलों आनी राजांत तुका तिसरें स्थान दितलों. डॅनियल राया मुखार उलोवन म्हळें, तुजीं देणी तुकाच दवर आनी तुजीं इनामां दुसऱ्यांक दी. तरी हांव रायाक बरपाशी वाचतलों आनी ताचो अर्थ सांगतलों. सर्गींच्या धन्या विरोध तुवें तुकाच वर्तो केलोय. ताच्या मंदिराचीं आयदनां तुवें तुजे मुखार हाडलीं आनी त्या आयदनांनी तूं तुजे सरदार, तुज्यो पत्न्यो आनी उपपत्न्यो दाकासरो पियेल्यांत. पळोवंक आनी आयकूंक सकनटलें आनी गिन्यान नातिल्ल्या रुपण्यांचें, भांगाराच्या, पितळेच्या आनी लोंकडाच्या रुकडाच्या आनी पात्रांच्या देवाची तुवें स्तुती केली. पूण ज्या देवाच्या हातांत तुजो प्राण आसा आनी ज्या देवाच्या अधीन तुज्यो वांटो आसात त्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. देखून ताणें वो हात धाडला आनी ह्या हातान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयिल्लें आसा तें हें, मेने टेक्कल आनी पर्शीन ह्या उतराचो अर्थ असो. मने म्हणजे देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयल्यात. टेक्कल म्हणजे तुका तगडांत घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणव आसा. पर्शी म्हणजे तुजें राज दोशी करून मेदियांक आनी पर्शियांक दिलां. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. सूर्य आनी चंद्र सरेस्पराक वाकाणता. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. मळबाच्या नकेत्रानो सरेस्पराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. तुमी पावसाच्या आनी दोवाच्या शेणानो सरेस्पराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. जडा वाऱ्यानो सरेस्पराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. उज्या आनी दगा सरेस्पराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी ससनाच्या वाकाणां ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकाणां ससनाच्या ससनाक. Alleluia, Alleluia, Alleluia. मोरा पर्यान विश्वासी राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका जैताचो मुकुट दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्विस्पोर्ट तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, ह्यो सोर संगती घडचे पयलें तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची जडते करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजीर हाडतले आनी बंदी खानांनी घालतले. तुमी म्हजे पटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती विरोध हुजीर वोण व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हणून तुमच्या मतीन निर्धार करा. हांवूच तुमकां असली वाचा सक्त आनी जानवाय दितलो की सर तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमची आवय बापय भाव भयणी आनी सैरीं दैरीं तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारयतलीं. तुमी म्हजे पटलावदार देखून हरी एकलो तुमकां द्वेशितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. तुमचे दीग सोंसणिकाय वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वचपांनी आमी वर्साच्या निमाण्या दिसांनी लितुर्जीक वर्साच्या निमाण्या दिसांनी आसा देखून ही वचपां आमकां आयकोंक मेळटात. पूण एक विशय आमी नियाळ्ळ्यार सुम्या थंय विश्वासी रावोंक सक्कड बरें आसतना थोडी बडी जाता. पूण थोडी बडी आमच्या जिवितांत भावार्थांत एक संदिग्ध परिस्थिती येतना, एक चॅलेंज आमी म्हणटा, पंथ आव्हान येतना जंय आमी एक विसवण करचे पडटा, त्या दळा इल्ले कश्ट जावंक पुरो. एक सवाल हांवें एक दाळा विचारचें, सुम्या खातीर जियोंकचें सुलाभ गी मरोंक सुलाभ? मरोंक म्हणी सुलाभ, पूण जियोंचें भोव कश्ट. थोडे बडी आमच्या काळार आधुनीक काळार आमकां कळटा आनी हाच्या वचपांनी पळया दानियल प्रवादी पयल्या वचपान, पूण तो भियेना. कित्याक तो पवित्र आत्म्या प्रकार जियेल्लो आनी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा समजूनी गिन्यान आसून राया मुखारी ताका तुजी कानीक इनाम सुदवर. पूण जें कितें सुम्यान बरयलां ताचो अर्थ हांव सांगतां. ताणें सांगलें आनी आज जेजू हाच्या वांजेलान म्हणटा, तुमी कालें करा, तुमकां असली कालें एक स्थिती येतना, दग दवण येतना तुमचींच मनशां वा हेरां दग दितना तुमी दीग सोंसणिकाय घेया. तें मात्र न्ही कितें उलोवचें म्हणून आतांचें दिनाका, त्या वेळार हांव तुमकां दितलो. वाचा सकत पवित्र आत्मो आसा तो आमचें थंय काम करता. आनी जेजू म्हणटा एक उतर, सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तरी एक परिस्थिती मोगाळ बाबा आनी बरी संदिग्ध ती आमकां जेजूक साक्ष दिवंक म्हणून येता. पूण आमी ती होगडायल्यार केले. इकडी बर आमचे दोळे आमी दांपया, मागे आस सुम्याक साक्ष दिवंक मेळचे संदर्भ जावं बरें आसतना मात्र न्ही, थोडी बडी आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता आसतना सुमी आमकां कृपा दिव म्हणून ह्याच बलिदानान ताची कृपा आमी मागया. आमेन. नंबर C9. काणीको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुरतो बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. हुंडो गोवाचो सोरो दाकाचो गुर जावन आसा आमच्या कश्टा वावटीचो.
Undogowa soroda kanso गुरजावन आसा आमच्या कष्टावांटीसो खे बापा कानिको खे बापा कानिको Mucha Baba no muchantum chamberlidan sor padudada Baba Pak mantata slain salmon magate. तुमच्या बलिदान आपल्या अमानकाने महिमे तुमच्या क्या पैसे बजादा वाग सर्विस पोर म्हणून घे महिमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आम्ही तुका समर्पिताव तवा करणे सोयच देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुझे मकार पावो आणि त्यांच्या आदरान आमच्या जीविताची बेटवणी परमळी दुंपा बरी तुझे मकार सदा सडो हे आम्ही मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो आमची काळजा उबारूया आम्ही तीन सरस्परातही उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया आम्ही करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदरा आणि ससनाच्या देवा सर कळी आणि सर ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमयावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या विश्वासी देवदूतांक आणि मा देवदूतांक वाकणतना तुजीच महिमा आमी वाकणताव कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिताव तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे महिमेन संतोषता वयर सरगार हिसोब नातलेलो देवदूतांचो दळबार तांचे सांगता तुका प्रणिपात करताव आमी संतोषान तुजी स्तुती गायताव पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोरतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सत्संगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेस्परीच्या वांजतसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवोंदार आमची सोडवोन कर बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सुमरची काल सुख समर्पिता तुजे मकार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कुणरग सेवतल्या आमी सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय
पुनः जिवन पुनः सोबर वस्तरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिसपती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर सार नोडम सुगडनार जुजेफ रेनार्ड मेड्स येसुरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास येसू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या समयात आमी सदांच विश्वासी रावच्याक ताची कृपा मागून ताणें केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दाय कुण्या जिवितां सुवचकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंतांतली वाटय विद्यारा सुवडकी पदवी आनी महिमा सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घालन तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कोटून रगत आमी सेम करता हांव तुमचे सर्ती आनी कॅसर आमची काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखाद बीन. भाव भयणो पळया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयांत तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतराणें भलायकी मेळटली. गीत नंबर E21 E21. काळीज मुझे भरला वडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या.
माका तू समाधान. प्रार्थूया. भोवमोगाळ बापा, सर्गींचो उंडो आमी घेतला ह्या उंड्याच्या गटायन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मोगाचनो ह्या म्हयन्याच्या अखेरीक 28, 29, 30 शुक्रार सोनवार आयतार 9 ta 5 वरां पर्यंत कुटुंबाचें संमेलन तशेंच जुबलेव आसतलो हांगासर 3 दिसांचो. तुमी येया, हेरांकी तिळसिया ह्या संमेलना खातीर मागा. वचून येयात, जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14, E14. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावोडता. आयला आता म्हजे थंय उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवन पो. तुजे थंय सोमिया हांव संपो. तूं म्हजें सर्वस्व तूं म्हजें सर. कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू बावोडता. आयला आता म्हजे थंय उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपे निरंकार आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचनो दैवीक लोरेतीर मंदिर कार्नाड मुल्कींत आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरे वर्साची यात्रिका जावच्याक एक विशेष कुटुंबाचें संमेलन आसा केलां. ह्या नोव्हेंबराच्या 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 तारीख 28, 29, 30 सकाळीं 9 ta 5 वरार येवन वशेत वा रावयेत. आमी हे विशेष कुटुंबाचें संमेलन हातूंत कुटुंबा खातीर विशेष शिकोवन आराधन तशेंच कावन्सलिंग आनी निमाणें कुटुंबाचो जुबलेव आचारांनी आसतलो. देखून ह्या खातीर तुमी येया, हेरांकी तुमी आपोवन हाडा. विशेष कुटुंबाचें संमेलन नोव्हेंबर 20 आनी 8, 20 आनी 9, 30 शुक्रार सोनवार आयतार 3 दिसांचें. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.